तुझे सोमिया सौभाग्याची तुझ्या सर्व रसनादिता सास सोमिया बडा वैभवान तुझ्या सूर्यो आणि संद्रडी तारा गायला तुझी की संसितारा गासैता महिमा तुझी दर्याची दारा सर्व रसना वाकणता तुका संगीतारा. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमचे स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवसमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. ख्रिस्त थंय म्हज्या मगाच्या बाबांनो आनी भयणींनो, ह्या पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आतां आमी वळखून घेवया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सदवेदार देवा आनी तुमकां बाब भयणींनो म्हजो गुन्हे विसारून सांगता. मनात चिंतून तनान विसारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासून भाग्यवान सदां समकान मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब भयणींनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. Sant Ignatius वारो मरियमायेकर गांधिता तांणी केल्ल्या सर उपकारां पासत तशेंच एफिफन फर्नांडीस आनी क्रिस्तीन गोम्स मरियमायेकर गांधिता. स्वामी जेजू भाग्यवंत मरियेचो आंकवार कुसवो दयाळपणी तुवें तुजें बिडार जावच्याक वेंचून काडलोय. हेच मायेच्या गोपांत देवसराच्या सगळ्या ताळणे विरोध आमकां सदांच राखण आनी आसरो मेळूं. हो उपकार आमी मागता. जेजू जो बापा सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससनाक. सांपवलून कोलेसेगरांत बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणांनो, तोच प्रतिरूप आदर्श देवाचे प्रथम जनीत सर्व रचनामध्ये ताचे थंय सर्गीचे आनी पृथ्वीचे दिसता ती आनी दीस नसलेली सर्व रचना सिंहासन स्वामित्व अधिकारी आनी प्रभुत्व देवान रचली. सर्व रचना जावचे पयले
तो आसलेलो सर्व वस्तू ताचे मारिफत अस्तित्व आसात. तोच मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे आरंभ वा पहिले फळ जिवंत जाल्यांत देवाची खुशी अशी जाली ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची आनी ताचे कुर्साचे रक्ता मारिफत समाधानान स्थापीत कर भुमीच्या आनी अंतराळाच्या सर रचनांक आपले थंय राजी करून घेवची म्हूण. देवाचे उतर. नीतिवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. नीतिवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. नीतिवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेन राव आनी बरे आदार तेदना देशांत रावून शांती तुजी येतलोय. सर्वेस्परा सवे आसूं सगलो तुजो संतोष तेदना तोच तुज्या काळजाची यात्रेक बागयतलो. नीतिवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. तुझे जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत सोड ताचेर विश्वास दवर तोच तें चलून व्हरतलो. तो तुझे बरेपण फांत्याच्या उजवाडा बरी तुझे नीतिवंतपण दोनपराच्या वता बरी परसळशे करतलो. नीतिवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. वायटाक पाट कर आनी बरे आदार तेदना देशांत शाश्वीत निवास तुका मेळटलो. कितें न्याय नितीचे ते सर्वेस्पराक मानता आनी आपल्या भक्तांक तो केदीन साण सोना. नीतिवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. नीतिवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. गरजे आकांताच्या वेळार तोच ताचे ब्रजनान जावन आसा. वयतोच तसल्यांक आदार दिवन सोडयता. आपणाचो आसरो सोडलो देखून दुस्मानाच्या हातांतली तांकां वाटयता. नीतिवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia.
संसार असो उजवाड म्हणटा सोमी. कोण म्हजो पाटलाव करता ताका जिवीत असो उजवाड आसतलो. सर्वेस्पर तुमचे सव्यास सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. त्यावेळी फारिजेवांनी आनी शास्त्रियांनी जेजू लागीं विचारलें, जुवांचे सीस तवळ तवळ उपास करून मागण्या करतात आनी फारिजेवांचे सीसी तशेंच करतात, पूण तुजे सीस खातात आनी पियेतात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, काळजाराच्या ववळ्यांक होरे सांगाता आसतना तुमी उपास घालशात वे. होरेताक तांचे तावन काडून व्हरचे दीस येतले आनी त्या दिसांनी ते उपास करतले. उपरांत ही एक ओपारी तो तांकां सांगी लागलो, कोणी मनीस पोरण्या वस्त्राक कोपो मारूंक म्हूण नवे लुगाट पिंजून कुडके करिना. तशें बी करीत जाल्यार नवे लुगाट तो पिंजून पाड करता शिवाय पोरण्याक नव्याचो कोपो सोमा लागना. तशेंच कोणीय मनीस नवो वायन पोरण्या चामड्या चिलांनी भरिना. भरीत बी जाल्यार नव्या वायनान चामडी पुडतात, वायन पाजरून वेता आनी चामडी पाड जातात. देखून नवो वायन नव्या चामड्या चिलांनी बरी जाय. तशेंच पोरनो वायन पियेल्यांक नव्या वायनाची रूच ना. पोरनोच बरो म्हूण तो म्हणटा. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आयचे दिसाची वसपां आमी आयकली आनी आयचे दिसाच्या वसपांत आमकां प्रत्येक तरान सांगून दिता, मनशाच्या अंतस्करणाचे गोठ सोमी परगट करतलो. आनी मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा तें देवान आमच्या जिवितांत उगडापें करूंक जाता. पूण सवार फावटी आमच्या दिसपट्टे जिवितांत आमच्या अंतस्करणाची आमी जट्टी करिनात. अंतस्करणांत कितें आसा म्हणल्यार आमी पळयनात. तेच भाशेन आमकां कितेंच फरक पडनासले बरी आमी जियेता. आनी तेंच आमकां देवान मात्र आमच्या काळजांतावन तें भायर हाडूंक आमकां देवाचें उतर मात्र आमकां आदार दिता. आयचे शुभ वर्तमानांत आमकां सांगता, आमचे जिविताचे नवसरणी जावची गरजेची. आमी पोरनेच घेवन बसल्यार फायदो जायना. आमी नवे जाव आनी आमी येवंक जाय, नवसरणी जावंक जाय. आमचे जिविताचें परिवर्तन जावंक जाय म्हणल्यार आयचें शुभ वर्तमान आमकां प्रत्येक तरान सांगून दिता. आनी आयच्या दिसाक आमी गिगलो विशयी जावन आसा ह्या नोवेलांक मरिये मायेचें स्तुती गायन जावन आसा. एक उसारणी आमकां एक आनंदाची, नवालाची आनीक तशेंच उल्हासकायेची. आनी हें मरियेचें गीत आमी पळयतना तिच्या अंतस्करणांतल्यान उपजल्ली ही झर, तुज्या अंतस्करणांत कितें लिपून आसलेलें तें तिच्या तोंडाचे उतरांनी उसारणे वरवीं तें
परगट जावंक शकलें. आनी तेंच जावन आसलेलें आजाप तिणें अनुभव केल्लें. आनी तस जावन आसलेलो संतोश मरयेन अनुभव केल्लो. आमी पळयता बडवेंत का बरी खबर दिले वेळार ती एक आजापाचीच, एक नवालाचीच एक संगत तिच्या जिवितांत जावंक पावलेली. आनी तोच एका रितीचो संतोष तिच्या काळजांतच लिपून आसलेलो. कोणा लागीं सांगचें आनी कोणा लागीं उलोवचें म्हणलें चिंतापस तिचे मतींत आसलेलें. देखून ती मावसे भयणीगेर वेता एलिझाबेती घरा. कित्याक एलिझाबेतीच्या जिवितांत ती तशेंच तिणें एका रितीचे आजाप अनुभव केला. आनी तिचेय जिवितांत देवान संतोष हाडलेली घडीत एलिझाबेतच जियोन आसलेली. आनी ह्या दोग जाणां मरी आनी एलिझाबेतीची भोगणां जावन आसलेली एका रितीची आजापाची आनीक उल्हासाची जावन आसलेली. आनीक मरयेन एलिझाबेतीक नामान करतना थंयसर दोन संगती आमी पळयता. एक एलिझाबेतीच्या गर्भांत आसलेलें भुरगें उल्हासान उडी मारचें. आनी दुसरें जावन आसलेली संगत मरी पवित्र आत्म्यान भरून मरयेक म्हणटा देवाचे मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग म्हाका खंय थावन फावो जालें. तितलेंच मात न्हय सदैव तूं आनीक हेंच जावन आसा तुजें जिवीत म्हूण मरयेन अनुभव केलें. एलिझाबेतीन अनुभव केलें. मरी थंयसर तांचो संपर्क जाता आसतना आनी मरयेकच आजाप जावंक पावलें. हांवें म्हजे विशयांत उलोवचें पयलें, हांवें म्हजे विशयांत सांगचें पयलें म्हज्या जिवितांत घडली संगत. एलिझाबेतीन कशें उगडापी म्हाका केली. हांव भागी म्हूण कशें तिणें सांगलें. हांव देवाची माता म्हूण कशें तिका समजलें. आनी तें जावन आसलेलें एक नवालच मरयेक. आनी तें आयकत आसतना मरयेक व्हरतो संतोश आनी उल्हास भोगलो. आनी अशें तोच संतोश आनी उल्हास मरयेन ह्या स्तुती गायना वरवीं तिणें उसारलें. देव कितेंच करूंक शकता. एक किरकोळे व्यक्ती थंय देव कितें आजापां करूंक शकता, कितें नवालां करूंक शकता, कितेंच बरेंपण करूंक शकता. देखून देवाची सकत तितली जावन आसा. जरी तरी आमी मनशांक आमी पळयता तांचे धन दौलतेंत, तांचे शिकपांत, तांचे पोजिशनार आमी पळयता जाल्यार देव तें पळयना. भगर देव आमचें कालतेपण, आमचें ल्हानपण, आमचें जिवीतच पळयता. आनी देव आमकां हर एकल्यांक तो उबारूंक शकता. कशें मरयेक किरकोळ जावन आसलेल्या ते स्त्रिये थंय देवान चड तिचें बरेंपण पळयलें आनी सगळे संवसाराक तिका एक श्रेश्ठ व्यक्ती केली. देखून सर जनांगा म्हाका सदैव म्हणटल्यात, म्हाका नमान करतल्यात, म्हाका मान दितल्यात म्हणलें तें भोगाप आयचे स्तुती गायनांत आमकां जरी तरी आमी वाचता जाल्यार तेंच आमकां आयकूंक मेळटा. देखून आमचेय दिसपट्टे जिवितांत देवान सबारीतलीं नांवालां केलां, पूण तीं नांवालां देवान केलात म्हणलें आमी चिंतावंक घे. जरी तर आमी कितेंय एक साधन केल्यार तें आमी आमचें प्रयत्न म्हणटा. देवाक आमी पयस दवरता. देवूच ना म्हणले भशेन आमी समार फावटी आमचें होडपण आमी उलयता, आमचे साधना विशयंत आमी उलयता, आमचे सर कृत्यां विशयंत आमी उलयता. पूण देवाचे विशयंत आमकां उलोवंकच अवकाश ना. कित्याक
हांव पयलो. देखून हांव पयलो खंयसर आसा थंयसर देवाक म्हज्या जिवितांत हांव भायर दवरतां. मरयेन तिचे दिसपट्टे जिवितांत देवाकच पयलो जागो दिलो. आनी त्या देखून हें वर्तें स्तुती गायन गावूंक मरी तयार जाली, कित्याक देवाचें नवाल ताणें पळयलें आनी तेच संतोशान ती उद्गारूंक लागली. तर आमचे दिसपट्टे जिवितांत सदांच आमी हर एक दिसाक आनी हर एक घडयेक देव आमच्या जिवितांत नवालां करनासा. देखून आमी देवाचे दृश्टेन पळयल्यार मात्र आमी देवाक अर्गां दिवंक शकतल्यात, देवाक आमी महिमा दिवंक शकतल्यात आनी देवाचें नांव आमी होगडसूंक शकतल्यात. देखून देवाची कृपा आमच्या दिसपट्टेच्या पयणार आमी मागया. आमी सदांच मरये भाशेन देवाचें आजापां, देवाची नांवालां आमच्या जिवितांत पळोवया आनी सदांच ते देवाक अर्गां महिमा आनी आमी होगलाप दिवया. आमेन. बापा मोगाळा आमच्या रचणारा, जिविताक आनी आमच्या पोसणारा, जमल्या सांगाता वेठयता वाता, काणीक आमची भक्तीन समर्पिता. उंडो आनी वन तुका भेटयता, अज्ञाचे ते कांसांक दे म्हण मागता, सर्वस आमचे आस तुका अर्पिता. ओपून तुगे म्हूण परता, ओपून तुगे म्हूण परता. म्हज्या बाब भयणेनू, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार दया बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मना करी प्रेमीन आमच्या आनी सभेचे देवाक सर्वेस्वर म्हणून घे. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान देव आनी ह्या वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासवती देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण बायेचे विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हणून मागता. तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सस्ताचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वा थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायदेसो. नित्य मरयेक आमी मान करतना एका तळ्यान आमी तुका वाखणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या अंकवरपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुजे एकलेच पुताची ती आवय जाली आनी सस्नीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेसू क्रिस्त आमच्यो समी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीच्यो सगळो दळबार तुजी तर महिमा वाखणटात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका सर, ओ सर्गी तुका
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाचे ईश्वर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उलो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपले सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पिवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नवें दिन वसलो, ती आपले सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हजी रक्ताची काल्स, नवें आनी ससणी कराराचें रगत, पातकाचें बक्षण मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशे पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करा. बावर सुगोत परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोनावर तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया. आमची सडवण कर जय क्रिस्ता बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत उलो आनी सर्वरीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंकान तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम समेस सांग. पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचे उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, बिशप डॅरिक आमच्या अपोस्तलीक आडळतेदारां आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे बोनीस कळपती, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर काळी, तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदरांनी वैभाव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सर्वंदराची आसना मनान दवरून ताणें शिकयलां तें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणया. आमचे बाबा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येव, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताणलें पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीचे माग आनी आमचे सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे
बरवशानत रेखतले आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर अकंतांतली वाटय. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबतीचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तुजे येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सगळ्यांची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिवे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुत्तर. देवाचे शिवे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुत्तर. देवाचे शिवे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटा ती. शिडीची जिवनाक आपयल्यांत आमी सर सुबाकी. तुजे भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या सुत्रांनीच म्हाका बराकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सस्नाच्या प्रार्थुया. सर्वेस्परा मोगाळ बापा भाग्यवंत आमकां मरेचो उगडास करून सर्गीचे जिवीत दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतलाय. ते सांग परमयचे आनी सगळे तुज्या भक्तांच्या संगता ससनाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हणून आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्पाव तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे आमा पासून विनंती कर बाळूक मरिये. सर्गीच्या मोगाळ बापा तुज्या पुताच्या वैशास जल्मा दिसाक आमी संतोशान तयार करता. मरयेन आपले जिणयेंत तुजो मोग केल्ले बरी आमी तुजो मोग करूंक आमकां शिकय. मरये बरी आमचे जिवितांत तुजें उतर आयकूंक आनी तुजे कुशीक कालती मान घालूंक आमकां बळ दी.
देवा पेलेच्या मोगा विरोधी येवचे सर्व पयस करून तुका मानवची देखी बरीत क्रिस्तांवची जियोंक आमकां तुजे भुरग्यांक कोरपा दी. क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं आमी तीन नमान मरी भेटोवया आमचे पासूत आमचे कुटुंबा पासूत आनी विविध देशांनी गांवांत तशें आमच्या भाव भयणीच्या बरेपणा पासूत. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सोदेव आनी सदविचे फावटचे जेसू दर्शमयेन पप्यां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सोदेव आनी सदविचे फावटचे जेसू भगवंती मरिये दर्शमयेन पप्यां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सोदेव आनी सदविचे फावटचे जेसू भगवंती मरिये दर्शमयेन पप्यां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक मोगाल पुत्रा सोवे आमकां मरिये आशीर्वाद दी आमकां. Page number 374, hymn number N32. बडव्या संगीत करिया नामान माहिती आमच्या तारुकाची लागे सर्या तिच्या मोगा